बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाच्यानो परत आमकां सोम्याक उंड्या रुपी भेटचो वेळ उदेला. देवान आमचें जिवीत बळवंत करच्याक सदांच आमी धैर्यादीक जावन भावार्थांतीर जावनच्याक ताचो सांगात आनी आदार तो आमकां दिता. तर व्हडा बरवशान ह्या दिसाची सुरवात करच्याक आमी तयार जाल्या. तर सोम्याच्या नांवान हो दीस आमी प्रारंभ करया, ताचें आराधन करया, ताचें भजन करया आनी ताका स्वागत करच्याक तयार जावया. गावन गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको A22 पेज 31 आराधन आराधन स्वादीक साक्रामेंताक. स्वाधिक सक्रमेंताक आराधन आराधन स्वादीक सक्रमेंताक. भक्ती मनान कालत्या काळजान करतांव तुका नमन. भक्ती मनान कलत्या काळजान करतांव तुका नमन. करतांव तुका नमन. आराधन आराधन स्वादीक सक्रमेंताक. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. जिविताचो उंडो तूं आमकां मोगाचो ग्रास तूं व्हरतो आमच्या आत्म्याचो. तुजो सांगात आशेतांव तुजी कृपा लालेतांव. तुजो सांगात आशेतांव तुजी कृपा लालेतांव. हर एक दिसा भक्त्याक तुका आमी अत्रेकांव. आराधन आराधन स्वादीक सक्रमेंताक. आराधन आराधन स्वादीक सक्रमेंताक. संसाराचो उसवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानेचो प्रकाश फांकोवचो. संसाराचो उसवाड तूं काळोख धांवडावचो समाधानीचो प्रकाश फांकोवचो. तुका मेळोंक आशेतांव आत्मीक सकत लालयतांव. तुका मेळोंक आशेतांव आत्मीक सकत लालयतांव. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी अत्रेकतांव. आराधन आराधन स्वादीक सक्रमेंताक. आराधन आराधन स्वादीक सक्रमेंताक. भक्ती मनान कलत्या काळजान करतांव तुका नमन. भक्ती मनान कलत्या काळजान
करता तुका नमन करता तुका नमन हालेलुया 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 Alléluia, Alléluia, de gani oglav tu ka sumya Jesu, aradan stuti manani महिमान tu ka fo, या दिसाच्या वरच्या बेसमा कधी tu का मेर गालिताव, तुझ्या दैविक सत्तेन बरेपणान आशीर्वादान आमका हो दीस फावो केला आमची जिणी तुका समर्पणच्याक आणि सर्व रीतीने तुझो आधार आमच्या जिवितान मागोंक वावकास तुवें आमकां दिलाय. हालेलुया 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 हालेलुया. मोगळा जेजू, तुझे हाजीरपण भोगच्याक आणि तो दैवीक अनुभव आमच्या जिवितांत आयच्या दिसा जोडच्याक ह्या सकाळीच्या वक्तांत तुझें आराधन करूंक आमी आयल्या सुमया. पयल्या सुवातेर आमचें दिनवासनेन भरलेलें काळीज तुज्या मुखार उक्तें करता आनी तुका आमी अर्गां दिता सुमया. जायत्या रितींनी तुजें बेसांवां आमी जोडल्यांत, जायत्या व्यक्ती मुखांतर आमच्या जिवितांत गरजेची कुमोक आनी आधार आमी जोडला. तें सर्व आमच्या जिवितांत जायशें केल्ल्या मोगाळा सुमया तुका आमी अर्गां दिता. बरेपणाचो सागर तूं विशेष रितीन आमच्या जिवितांत दयाळाय कणवळाय दाखोवन आमच्या जिविताचें बरेपण आशेवचो मोगाळ इश्ट तूं. आज विशेष करून तुजें बरेपण आमी निहाळटा आसतना हो दीस, ह्या दिसाची सगळीं कामां, ह्या दिसा आमच्या जिविताचें भयण सर्व तुज्या मोगान भरलेलें जावं दी म्हूण आमी आशेता. कीर्तन 98 वाक्य 1 साम 98 वर्स 1 हातूंत कीर्तनकार अशें म्हणटा, सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्या दसऱ्या. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जोडून दिलां ताका जैत. वय सोमया, कीर्तनकारान उसारलेलीं ही उतरां नियाळतना भरपूर मापान म्हज्या जिवितांत तुजे तावन लाभलेलो सांगात हांव नियाळटां सोमया. वरत्या दयेन आनी काकुळटीन आमकां तुवें बदलाय. तुका दिनवास पाठोवन तुजें बरेपण नियाळूंक तूं आमकां अवकाश करून दिताय सोमया. आमचो सोडवणदार तूं, आमचो जिवीत चलोवपी मोगाळ इश्ट तूं. तरी एक रितीन आमच्या काळजाचे अत्रेक जाणां जावन आमच्या जिवितांत बोगचे आटे विटे आमी नियाळन कंगाल जाता आसतना बरवसो दाखोवनसो जिविताचो मेसरे तूं. मोगळा सोमया, तुजो सांगात भरपूर मापान आमच्या जिवितांत पाठयत आसतना तुजी मोगाळ कृपाय आमच्या जिविताच्या बोवारी सदांच आसाशी तूं करताय. मोगळा सोमया, बापाच्या कुशेक कलती मान घालन विधेयपणान आनी बापाच्या नांवाक महिमा दिवन तुवें तुजें मिसांव संपयलें. आपणाची जबाबदारी कितें आनी खंयच्या सर्व संगतींनी बापाचें नांव उंचायेक पावोवंक, खंयच्या सर्व रितींनी बापाची वळख तुजो पाटलाव करतल्या हर एकल्याक दिवंक तुवें तुजें जिवीत समर्पिलें. तें आमी नियाळटा सोमया. वैभवान भरलेलो तूं, संवसाराच्या स्थापने आदींच तूं अस्तित्वांत आसलोय.
सर्व वस्तू तुझे मारिफात रचीत केल्यो तरी बापाची कुशी कितें ती जाणा जावन त्या बापाक सदांच आपल्या मिसावा मुखांतर मान आनी गौरव तुवें पाठयलोय सोमया. हर एक रितीन बापाचें वर्तेपण आनी बापाचें पवित्रपण सदांच उखल धरची जिविता चाल तुवें तुज्या संवसारी मिसावांत पाळली सोमया. हर एक रितीन आपणाच्याच कुशे प्रकार दैवीक सकत आसोन जिवीत आनी संवसारी मिसावन चलोवची शाती तुजे थंय आसली तरी बाप कितें आशेता, बापाच्या संगातपणान कितें हांगासर घडा जाय, बापाच्या आशिर्वादान खंयच्या सर्व रितींनी पाटलाव करतल्या लोकांच्या जिवितान बरेपण जाय जय तें तुवें नियाळून त्या खातीर तुजो जीव समर्पिलोय. दैवीक सक्तेचे भंडार तूं जावन आसलोय तरी बापाचें पवित्रपण आनी बापाच्या जाणवायेची आनी दैवीक सक्तेची गुंडाय आनी किवर्ती आनी तांतलें बरेपण हर एक रितीन मनशा कुळाक बरेपण आनी बाचावी दिवंक सकता म्हणलें जाणा जावन तें सर्व परजेक फावो जावच्याक तुज्या जिविताचें समर्पण केलें सोमया. अशें तुजें कालतेपण आनी समर्पण मनशा कुळाचें बरवशा किर्ण जावंक पावलें. कीर्तन 98 वाक्य 4-5 Psalm 98 verses 4 and 5. पृथ्वेच्या देशानो सर्वेस्पराक जयकार करा, संतोषान गितां गाया, उल्हासान स्तुती करा, किन्नरी वाजोवन सर्वेस्पराची स्तुती करा, किन्नरेच्या आनी वाजंत्राच्या नादान ताची स्तुती करा. वय सोमया, कीर्तनगरान हर एक रितीन पृथ्वेच्या सगळ्या देशांक तांकां रचलेल्या सर्वेस्परा देवाची स्तुती करूंक, जयकार दिवंक आनी हर एक रितीन ताणें केल्लें बरेपण नियाळोंक उलो दिलो. आज म्हज्या जिवितांत अस्खत तरी, अडचणेक सांपडटा तरी, खंगाल बेजारायन निराशेन म्हजी जिणी मुखार समकता तरी थंयसर तुज्या बरवशान जियोंक आनी तुजो सांगात सदांच थंयसर आसा म्हणलें वळखून घेवन भावार्थान मुखार समकोंक तूं म्हाका आदार दिताय सोमया. मोगळा सोमया, विशेश करून तुजी कृपा आनी तुजो सांगात आमची जिणी पवित्र करता. आमच्या जिणयेंत तुज्या सांगातपणाचो आदार सदांच जिवीत उल्हासीत संतोष भरीत करता म्हणलें तुवें दाखोवन दिलाय. परत अनितीच्या कारभाऱ्या विशीं आयच्या वांजलांत आमी नियाळटा आसतना आपल्या जबाबदारेंत दनियाक विधेय जावन काम करच्याक तो चुकलो सोमया. आनी असो ताचो परिणाम जावन ताका कामांतलो काडची परिस्थिती उदेली. हांगासर दनियाक देवे आसलेल्या रीणकार्यांक मुनाफो कर्ण, फायदो कर्ण तांचे तावन आपणा खातीर तो दया आनी कणवळाय जोडून घेता. ह्या शाणेपणा खातीर धनी ताका शाबासकी दिता. मोगळा सोमया, त्या नितीच्या कारभाऱ्यान आपणाचें काम वेता. आपणाक आनी मुखार कितें बरें जायत म्हणलें निहाळन देवे आसलेल्या आपल्या दनियाच्या रीणकार्यांक बरेपण पाठयता आसतना तांचे तावन दयाळाय आनी कणवळाय ताणें जोडून घेतली. मोगळा सोमया, निरंतरी तुजे तावन कणवळाय दयाळाय आमी जोडून घेता. कितली अनौपचारी आमी जाल्यारी, खंयच्याय रितींनी अस्खत कांयक सांपडोन तुजे तावन पयस सरल्यारी तुजे तावन वाळची
ती दयाळायची आणि कणवळायची करणी निरंतरी आमची जिणी पवित्र करता, बेसावानी भरता, दैविक सक्तेचे भंडार जावन आमच्या जिवितांत प्रवेश जाता. सोमया आज म्हजें जिवीत नियाळटा आसतना मोगळा सोमया म्हजें क्रिस्ती जिवीत तुजें एक वर्तें बेसांव म्हणलें हांव मानून घेता. अनितीच्या कारभार्यान आपल्या दुनियाच्या संवसारीक रेस्तकायेंत इश्ट जोडून घेतले आनी तें बरेंपण त्या रिणखऱ्यांत दाखयलें. आमी आमच्या जिवितांत सोमया अस्कत जावन आसाव. सबार रितींनी आमच्या जबाबदारेंत जिविताच्या विविध सन्निवेशांनी तुका विधेय जावंक आमी चुकताव. तरी तांतू तुजी काकूळट आमकां पाठयताय आनी तुजो दैवीक मोग परगट करताय. सोमया अशें आमच्या पातकी सैमांत आमी अडसताव तरी सबार रितींनी पेल्यातय आमी केल्ल्या दयाळायेच्या करण्यान, दयाळायेच्या कुमकेन आमकां तूं बेसावांनी भरताय. बोगसण्याच्या स्पिरितान आमकां तूं आशिर्वादीत करताय. आमच्या अस्कत सैबाक वळख जावन आमी नास जायन अशें तूं आमकां सदांच राखताय. आमच्या काळजांत पाठयलेलो तो जिवाळात्मो आमकां सदांच जागवणी दिवंक, बरेपण आदारच्या त्या करण्यांनी आमची जिणी मेतेर करूंक उत्तेजीत करता आसतना त्या मजतदारांत हांव आमच्या जिवितांत तुवें लाभयलेलें तें बरेपण आयच्या दिसा आमी नियाळटाव. सोमया त्या उदारपणान आमकां तुवें बाचावी जोड दिल्याय, आमकां तुवें बरेपण केलाय. त्याच उदारपणान आमी आमच्या जिवितांत पेल्यातय तें उदारपण तें बरें मन दाखोवंक कृपा दी. कीर्तन 98 वाक्य 2 आनी 3, Psalm 98 verses 2 and 3. सर्वेस्परान आपली सोडवण परगट केल्या, राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली न्यायनीत उगडापी केल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताच्या मोगाचो आनी विश्वासीपणाचो उगडास ताणें केला. पृथ्वेच्या कोणशा कोणशांनी आमच्या देवाची सोडवण देखली. वय सोमया आमच्या जिवितांत जशें इस्रायलितांनी तांच्या जिवितांत सोडवण अनुभव केली, पातकी सैमांत सर्वेस्परा देवांतय दूख सारून हर एक रितीन आपल्या काळजांत भोगच्या त्या 8 विठ्यांनी आपली जिणी सर्वेस्परा देवाक समर्पण दिता आसतना सदांच तांच्या जिवितांत बरेपण देवान पाठयलें. तेंच बरेपण आमकां रचलेल्या सर्वेस्परा देवान मोगळा सोमया तुजे तावन पाठयलां. तुवें कुर्सार केल्ल्या समर्पणान त्याग साक्रिफिसान आमच्या जिवितांत बाचावी लाभल्या, बरेपण लाभलां, सोडवण उदेल्या. त्या खातीर कीर्तन घरान सर्वेस्पराची सोडवण आपणाक कळीत केल्या म्हणल्या उतरान आज मोगळ्या सोमया म्हज्या जिवितांत तुवें केल्ली सोडवण, तुवें केल्लें बरेपण नियाळटा. अस्कत उणेपणाचो तरी निरंतरी तुज्या मोगांत आमकां तुवें सांबाळून धरलाय. जे विश्वासीपण सर्वेस्परा देवान इस्रायल परजेंतय दाखयलें तें विश्वासीपण निरंतरी म्हज्या जिविताचेर तूं दाखयता साय. म्हज्या जिवितांत त्या विश्वासीपणाचो फळ जावन सदांच हांवें त्या सर्गी रासांतय म्हजी जिणी केंद्रीत कर. ही जिणी पातकाच्या त्या मेळेपणांतावन परिवर्तन जोड बरेपण चडसो अवकाश तूं दिताय. तो अवकाश सांपावलाक तुवें दिलेलो रोमाघरांक बरयलेल्या पत्रांत 15व्या अध्यायांत वाक्य 14-20 आनी 1 ह्या वाचपांत आमी नियाळटाव. विशेष करून ह्या 15व्या अध्यायांत वाक्य 18 आनी 19 सांपावल अशें वर्णिता. म्हज्या उतरांनी आनी करण्यांनी कुणांनी विस्मितांच्या बळान आनी पवित्रत्म्याचे सक्तेन हेर जातींच्यांक देवाक काल जावपाचे वाटेक हाडचे खातीर
हांव क्रिस्ताचे हातेर जावन वावरलां. हे एक शिवाय हेर कितेंच उलोवंक हांव धैर्य घेना. मोगळा सुमया सांपावलाची ही उतरां विशेष करून आपल्या जिवितांत लाभलेले देणे वर्णिता. पवित्र आत्म्याचे सक्तीन आपल्या जिवितांत तुका साक्ष जावंक ताका अवकाश लाभलेलो तो रोमांतल्या त्या परजेक परगट करता. आनी तांकांय तांच्या जिवितांत तें बरेपण तांच्या काळजांत सर्वेस्परा देवान वतलेलें तें बरेपण सदांच नियाळोवंक तो उलो दिता. त्या खातीर सुरवेर 14व्या वाक्यांत म्हज्या भावा भयणीनो तुमी बऱ्या मनाची मनशां आनी सर्व जाणवायेन बदलेली म्हणल्या उतरांद्वारे मोगळा सुमया तांचें जिवीत बरेपणाचें जावन आसा. तांच्या जिवितांत तो तुजो मोग निरंतरी आसा म्हणलें ताणें परगट केलें. आज म्हज्या जिवितांत ह्या उतरां बराबर तुवें तुजो मोग निरंतरी म्हज्या काळजांत आसा. तुजो सांगात निरंतरी म्हज्या जिवितांत तूं पाठयताय म्हणलें वळखून घेवन ही म्हजी जिणी मुखार समकोंक तूं आदार दिताय. त्या खातीर मोगळा सुमया आयचो हो दीस हांव नियाळटा आसतना तुवें केल्ल्या बरेपणाक तुवें वतलेल्या सर्व आशिर्वादांक तुका अर्गां दिता आसतना ह्या वक्ता म्हज्या जिविताचें समर्पण हांव करता. सर्व रितींनी आयचो हो दीस आयच्या दिसाची सगळीं कामां आयच्या दिसा हांवें हाती घेवची सर्व योजना म्हजें कुटुंब म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांचें जिवीत हांवें वावर करचो जागो हांवें पैन करचो जागो हांवें पैन करचो वेळ हांवें तुजी स्तुती करची मागण्यांत करसूचो तो वेळ हर एक रितीन तूं तुज्या आशिर्वादान पवित्र कर. तुज्या मोगाचें प्रतिरूप जावन आयच्या दिसा म्हजे जिणेंत जियोंक म्हाका कृपा दी. पेल्याक केंडोवंक पेल्याक सकला घालूंक अवकाश उदेस्त आसतना पेल्या विशयांत वायट उलोवंक म्हजें तोंड उगडायत जाता आसतना तुज्या उतरांचो उगडास करून तें उतर म्हज्या जिवितांत तावन म्हज्या तोंडांत तावन उसारून बावडचो व्यक्ती जावन जियोंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगळा सुमया तुजो सांगातपणाचो आनी आशिर्वादाचो परजळ म्हज्या मोती काळजांत तुवें पेटयलाय. तो परजळ म्हज्या जिवितांत तावन हांवें मेळच्या हर एक व्यक्तीक तो वळोवन दी. म्हज्या कुटुंबांत तो वळोवन दी. म्हज्या जिवितांत तावन तूं सदांच जिवाळ आसाय. बावडटांत तीर जावंक म्हाका तूं आदार दिताय म्हणलें सत उगडापें करूंक म्हाका तूं कृपा दी. मोगाळ भावनारी भयणीनो आमच्या जिविताचें समर्पण ह्या वक्ता करया. आमचो सुमी सदांच आमची जिणी पवित्र करता बेसावांनी भरता. सांपावलाक जशें पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन बरोवन आपले असगत कांयत नास जायनासतना सोम्याची कृपा सदांच ताणें पैन केलेल्या हर एक जाग्यार परगट करूंक आनी क्रिस्ताच्या मोगाचो एक उत्तम साक्षीदार जावन जियोंक ताका कृपा दिली. आज तीच कृपा म्हाका आनी तुमकां तो दिता. तर आमची जिणी समर्पया आनी गावया गीत दैवी गायना बुकांत हांव गीत संको E36 पेज 128 म्हज्या जेजो मोगाळ जेजो. जेसू मोगाळ जेसू जिणयेन म्हज्या वेगीच तूं ये म्हाका तुज्या गोपांतली पै मोगान तुज्या पडलोन तूं
मोच्या जेसू मोगाळ जेसू जिनियेंत मोच्या बेगीन सोये म्हाका तुज्या गोपांतली पै मोगान तुज्या पडलून तुंद Cânt besarai na समाधान तुझे शिवाय दुःखा मोजी पुसून तू काढ म्हजे संगी सदा सुरा मोच्या जेसू मोगाळ जेसू जिनियेंत मोच्या वेगीन स्तुये म्हाका तुज्या गोपांतली पै मोगान तुज्या पडलून तुंद मोगान तुज्या पडलून तुंद आमच्या गरजो आनी ते सवा सक्रामेंतांतल्या जेसू मुखार ह्या वखदां आमी दवरया जल्मा दिसा बाबतीन आमची भाव भयणी देवाक आयसर्गां दितात तांकां आमी जल्माचो उल्हास पाठयता प्रत्येक रितीन जल्मा दिसा बाबतीन देवाक अर्गां दिता जॉस्टीन डिसोजा मंजेश्वर बाबिता कॉर्डा मेलविल कार्डोजा उद्यावर 60th बर्थडे विन्सी मोंतेरो ताच्या बऱ्या भलायके पासून विशेष करून मागोवंक विनंती केल्या 20th बर्थडे एलाइन सॅनवी डिसोजा बेंगळुरू 24th बर्थडे हेनरी फेर्नांडीस वसई महाराष्ट्र 21st बर्थडे एडन डिसोजा जिवितांतल्या सर्व सबार आशिर्वादां पासून प्रत्येक रितीन खासदाराच्या वार्षिकोत्सवा संदर्भी देवाक अर्गां दितात 2nd वेडिंग एनिवर्सरी ग्लेवन एंड जुविटा 43rd वेडिंग एनिवर्सरी डोमिनिक आनी रेनिटा कुटीन वसाय जिवितांत लाभलेल्या हेर सबार आशिर्वादां पासून देवाक अर्गां दितात सांत आंतोनीच्या मनाक लॉरेन्स पिंटो बळकुंजे देवाक अर्गां दितात सिल्वन आनी विवेट मुल्की सर्व आशिर्वादां पासून देवाक अर्गां दिता ऑसवर्ल्ड जॉन डिसोजा दैवीक आकुलतेच्या मनाक देवाक अर्गां दिता सॅन्ड्रा सामवेल जिवितांत देवाचो आदार गरजेचे म्हणलें समजून सक्रामेंतांतल्या जेसू मुखार आपल्यो गरजो दवरता प्रत्येक रितीन रिइम्बर्समेंट ऑफ लोन अमाउंट बाय प्रमिळा अल्मेडा ब्रह्मावर फॉर अ बैंक लोन एंड सेल ऑफ हाऊस विदाउट डिफिकल्टी जॉर्ज पॅट्रिक डिकॉस्टा कुटुंबांत समाधान शांती आनी एकामेका थंय सोडदोड आसा जावच्याक देवाचो आदार मागता आशा टेरेन्स आपल्या भयणी दिव्या पिंकी वास पसोतो एक बरें काम आनी ताचो फुडार आनी काजराच्या सक्रामेंताक बरे सांगाती मेळच्या खातीर आनी हर एक रितीन ताच्या जिवितांतले प्रॉब्लेम तोंदरे आनी कितें अडखळी आसात पवित्रात्म्याच्या आदारान त्यो पयस सरच्याक देवाचो आदार मागता ज्योती वास जिवीत ह्या संवसारांत संभ्रमून ससनीक दाय सोडूंक आमची भाव भयणी गेल्यान तांकां आमी ससनाचो विशय मागता
For the salvation of all souls, Vasant and Marita Fernandez and family Bangalore. Souls in purgatory by Joseph D'Souza and family Tirupur. Soul of Teresa Pinto and Francisca Pinto. Souls of Walter Tauro and Priscilla Tauro. Soul of Cosses Tauro and Jackson Bachpe. Soul of Benedicta D'Souza and Francis D'Souza Nirmarga. Soul of Joseph and Rosie D'Souza Mulki. 15th death anniversary Anthony Brito Ambarnath. Soul of Xavier and Joanna Siquera. Souls in purgatory by Nancy Rodriguez Wamanjur. Soul of Lily Lobo Borivali Mumbai. Soul of all departed family members by Celine D'Souza Valencia. Departed family members by Alvin Gracie Galvin Correa Valencia. Soul of Wilfred Pereira Wamanchur. Soul of George and Alice Lobo Omsur. Soul of Louis A. Jant's 82nd birth remembrance Vijayanagar Bangalore. Soul of Cecilia and Flora Pereira Brahmavar. Soul of Stella D'Souza. Soul of Stella D'Souza. Soul of Clifford Lasrado and Anthony Lasrado Bijay. Soul of Mary and Dominic D'Souza, all souls in purgatory by Anita Di Mello, Naigaon West. Soul of James Montero and Benny Montero. Soul of Kiran D'Souza Kulshekar. Soul of all family members by Veronica Rodriguez Mumbai. Soul of Vincent and Meena Pinto. Soul of or departed family members by Linda Marceline Matthias. Birth remembrance of Dulcin Ferravo. Soul of Helena Ranna. Soul of Dennis Suarez. Soul of Gerard Gomes Udupi. For all souls by Stanley D'Souza. Soul of Leo Coelho. Souls of Annie and Luis Lazarus. Mansmind Mas Richard Fernandez Mira Road. Soul of Antonio Fernandez. All departed family souls by Felix Vas Umzur. Soul of Leo Krasa Wamanchur. All family souls by F.M. Norona Wamanchur. Soul of Father Eugene Rebello Capuchin. Soul of Thomas D'Souza Kirei. Soul of Apolline Saldana and Nathaline Saldana Nidodi. Soul of Albert and Magdalene D'Souza. Souls in purgatory and all suffering souls or needy souls by Bettina D'Souza. Soul of Richard Rodriguez. Soul of Maj George D'Souza. Soul of Johnny Pereira. Souls in purgatory by Sylvia D'Costa Kuwait. Soul of Richard L. Siquera, Evelyn Siquera, Anthony Siquera, Angeline Siquera, Luis A. Jantz, Raymond Siquera, Judith Mascarenas and Father J.S.T. Rodriguez Mangalore. या आमच्या भाऊ बहिणीक ससनाचो विशय मागता आसतना विशेष करून दैवीक उलोरेतीर मंदिराच्या हर एक गरजां पासत आमी मागया. दैवीक विनवणेच्या सांद्यां पासत सहा वावराड्यां पासत ह्या म्हयन्यांत आमी मागतांव. हर एक रितीन ह्या म्हयन्यांत जावंक आसच्यो रितीऱ्यो सर्व रितींनी सर्वेस्पराच्या आशिर्वादान भरलेल्यो जावं दी. बरेपण सबार जाणांक लाभच्याक सर्व रितींनी हांगासर येवन रितीर करूंक सबार जाणांक देव फावो करूं दी म्हण मागता आसतना आमची जिणी सक्रामेंतांतल्या जेजू मुखार समर्पया. सक्रामेंतांतल्या जेजूचे आशिर्वाद जोडच्याक दिंबी मोडया. मोजा जेसू मोगाळ जेसू जिणेन म्हज्या वेगीच तूं ये. म्हाका तुज्या गोपांतली पळय मोगान तुज्या पडलून तूं धर. A68, page 49. संतोषाची गीतां गावन सौम्या मी येतां.
वेदी भोवती तुझ्या मी रावता कळसा मना एकवटा अर्गा स्तुती बलिदान सगळी बापा कास भेटयता बापा आम्ही तुझी भगी विसणार आमचे सदा मोग तुझो उदार पातकान पडल्यारी भोव पैसा असल्यारी बगसूंक सदा तयार आसाय पडता कुर्दारा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. ख्रिस्तातय मोगाच्या भावानो आणि भयणीनो दिनवाशी काळजान आणि सर्वेस्परान आमच्या जिवितान केल्ल्या बरेपणाचो नियाळ करून हे मिसाचें बलिदान भेटोवच्याक आमी आयल्या. विशेष करून आमच्या जिवितांत सर्वेस्परान आमच्या पातकी मेळेपणांत अस्कत सैमांत वळख जावन आमची जिणी देवात हांव पयस सरता आसतना कशें ताणें बोगसाणें दिलां पवित्र आत्म्याच्या कृपेन आमची जिणी परत बरी करच्याक अवकाश दिला म्हणलें आयचें पयलें वासाप नियाळूक आमकां उलो दिता. अनितीच्या कारभाऱ्या विशीं परत आयच्या दिसा आमी नियाळ करता आसतना विशेष करून आमच्या जिवितान सर्वेस्परान आमी अस्कत आसल्यारी आमी देवात हांव पयस सरल्यारी ताचें विश्वासीपण आमचें तावन पयस करूंक ना. बगार ताच्या विश्वासीपणान सदांच आमकां फाटीं येवचो अवकाश दिला. आज तर आमची हे मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना विशेष करून ह्या जिवितांत केल्ल्या उणेपणाचो उगडास काडया. सर्वेस्परा मुखार समर्पिया दिनवाशी काळजान हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवंक आमकां समी आयती करया. सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदांच संवकार मरी एक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सौम्य काकूळट सौम्या काकूळट क्रिस्ता काकूळट क्रिस्ता काकूळट सौम्या काकूळट सौम्या काकूळट. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा आमच्या काकुळदारा बापा तुझ्या दारान मात्र तुका फावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावता. तुवें बासयलेलें सुख जोडूंक आमी धांवतना वाटेर आदलोन पडना जावच्याक तूं आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सांत पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो तुमी बऱ्या मनाची मनशां आनी सर जाणवायेन भरलेलीं देखून एकामेकाक भूतबाळ सांगूंक तुमकां तांकता म्हणून हांव खंडीत जाणा. तरी तुमकां कळीत आसलेल्यो संगती नव्यान तुमच्या उगडासाक यश करूंक ह्या पत्रांत थोडे कडेन हांव तुमकां धैर्यान बरयलां. जेजू क्रिस्ताचो सेवक जावन जुदेव न्हय आसलेल्या लोकां खातीर वावुरचें विशेश देणें देवान म्हाका दिलां. देखून हे परी बरोवंक हांवें इतलें धैर्य घेतलां.
देवाची सुवार्ता परगट करचे म्हजे मण्यारपण म्हणून हांवें घेतलां. जुदेव न्हय आसलेलीं पवित्रात्म्यान पवित्र जावन तांचे देवाक मानता तसले समर्पण जावच्याक याज्याकी मण्यारपणाक म्हाका नेमला. देखून देवाची सेवा केली म्हणून जेजू क्रिस्ता थंय व्हडपण चिंतूंक म्हाका कारण आसा. म्हज्या उतरांनी आनी करण्यांनी कुणा आनी विजमिताच्या बळान आनी पवित्रात्म्याच्या सक्तेन हेर जातीच्यांक देवाक काल जावपाचे वाटे काडचे खातीर हांव क्रिस्ताचे आतेर जावन वावुरलां. हें एक शिवाय हेर कितेंच उलोवंक हांव धैर्य घेना. अशें जेरुजलेमांतावन इल्लिरीक गांवा पर्यंत भोंवून क्रिस्ताची सुवार्ता गाजोवचें म्हजें काम हांवें संपयलां. जंय क्रिस्ताचें नांव येदोळी परगट जावंक ना थंय हांवें सुवार्ता पासारी जाय म्हणून म्हजी आशा. कित्याक हेरांनी घाल्ल्या बुन्यादींचेर बांदाव उबारची आशा म्हजे थंय ना. पवित्र पुस्तक म्हणटा जांकां ताची खबर परगट जावंक ना ती ताका पळयतली, ताचे विशयेंत आयकनातलेलीं समजून घेतलीं. देवाचें उतर. देवाचें वडोपकार. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण जनांगा उजेर उगडल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण जनांगा उजेर उगडल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया, कित्याक ताणें केल्यांत विचित्रां ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपणायलां. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण जनांगा उजेर उगडल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या, जनांगा उजेर आपली नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांत ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण जनांगा उजेर उगडल्या. प्रितुमेर शेकान शेक आसलेल्या लोकान आमच्या देवाची सडवण देखल्या. सर भूनिवास्यानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा, उल्हासान गितां गावून ताका वंदया. श्लोक. सर्वेस्परान आपली सडवण जनांगा उजेर उगडल्या. उद्गार. Alleluia, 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 Alleluia. जो कोण देवाच्या उतराक पाळो दिता ताचे थंय देवाचो मोग निजाकी संपूर्णतेक पावला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. जेजू आपल्या आशिसांक सांगी लागलो, एकलो ग्रेस्त मनीस आसलो आनी ताका आसलो एक कारबारी. हाणें ताची आस्त विबाडल्या म्हूण धनिया लागीं फिर्याद गेली. धनियान ताका आपोवन म्हळें, हें कितें हांव आयकतां, तुज्या कारबारीपणाचें सगळें लेखपाक म्हाका दी. ह्या फुडां तुवें हांगा कारबार चलोवंक जायना. तवळ तो कारबारी आपणा इतल्याक चिंतूंक पडलो, म्हजो धनी म्हाका कामांतलो काडच्यार आसा. हांव आतां कितें करूं? खोंडू म्हाका त्राण ना, भीक मागो म्हाका लज दिसता. म्हाका कामांतलो काडतच कोणेपणी म्हाका आपणाच्या घरा घेशें. हांवें आतां कितें करी जाय तें म्हाका समजलें. देखून आपल्या धनियाच्या रीणकार्यांक एक एकल्याकच ताणें आपयलें. पयल्या लागीं ताणें विचारलें, म्हज्या धनियाक तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 कुतयो तेल. ताका कारबारी म्हणलो, घे तुजें करारपत्र, बस वेगी आनी 50 म्हण बरय. उपरांत आनी एकल्या लागीं ताणें विचारलें, तुवें कितलें देवें? ताणें जाप दिली, 100 गोणी गोव.
कारभाऱ्यान ताका म्हळें, घे तुजें करारपत्र आनी ऐशी म्हूण बरय. त्या अनितीच्या कारभाऱ्यान शाणेपणान आपलें काम केल्ले खातीर धन्यान ताका शाबासकी दिली. कित्याक ह्या संवसाराचे मनीस आपणात असले लागीं चलता आसतना उजवाडाच्या मनशा प्रास कितल्या की चड हुशार म्हणयेत. देवाचे उतर हे वखणी तुका क्रिस्ता. C62. अर्पुंचाक तुका हाडून आयल्या, उंडो आनी वायन बापा सगीच्या. स्वीकार कर पवित्रात्म्याक धाडून, बदलून दी मास्रतान क्रिस्ताच्या. किरकोळ काळजा मना ओपून देता मोगान. आमची ल्हान व्हड कामां सफळ कर मन मागता. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. कणवळ्या बापा, ही जेजूच्या कुडी रक्ताची निर्मळ भेटोवणी तुजे मुखार सोडूं. तिका लागून तुजें सुबाम काकुळतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर वत म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सव्यास आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशाक तुवें रचले, ताचेच वरवीं नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचीं केलें. ह्या खातीर सगळी रसना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रितुमेर तुका वाकणटा तारण मेळ्ळली तुजी परजा. सर्गार एका काळजान तुका दिन वाजता तुज्या सांता भक्तांची सभा. देखून सगळ्या देवदूतां सांगाती संतोषून आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पर तूं. सगळ्यांनी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय. सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय. ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय, ओ सगळीं तुका जय. बापा, करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रात्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुकुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत
पातकांचे बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमीस्त मनशां पसोत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करात. बावट सो गुट परगटूया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणा समय भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. हांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत उतरले आमा सुमेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक की प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमच्या भगेवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळट कर. तांकां आनी तुजी इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगेवन सुजेतीचो पती भगेवन धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सांत आर्नोल्ड जॉन्सन, जोसेफ रेनार्ड मेट्स आनी एसफिडी मार्तिरां संगता ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजूताय पवित्रत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसो. तुमचे सुवास. एकामेकांक शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती, हर एक रितीन आमकां बरेपण पाठयता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली. यात्रिकामी सजावन आसा, बसयल्या गांवांक प्रयाण करता. तुज्या आदारार पातयेता, तुजी सासाय मागता. काळखांत आमी पैन करता, उजवाड आमचेर फांकय. तुज्या एकाच किरणा वरवीं
प्रार्थुया. सर्व पदवेदार आणि दयाळ बापा, तुझे दैविक बळ आमच्या जिवितान अधिक अधिक परजळ शेंकर. जेजूच्या कुडी रक्ताच्या ह्या जेवणान तुवें आमकां परतून जिवान आनी गठायेन भरल्याय. तांतू भासयिल्लें सर्गींचें सुख जोडूंक ह्याच जेवणा वरवीं आमकां तयार कर. हे आमी मागता ओ क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या इसवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. मोगाचनो दैवीक उलोरेतीर मंदिरांत हांव तुमकां प्रणाम. बऱ्या मनाची मनशां तुमी हर एक रितीन बरेपण आदारचो अवकाश देवान आमकां दिला म्हूण सांपावलान रोमाघरांक सांगिल्लें. हर एक रितीन हांगासर करच्या विविध रितीरे मुखांत्र तें बरेपण आमच्या जिवितांत लाभता. त्या खातीर ह्या म्हयन्यांत जावं कशा विशेष रितीरेनी तुमी भागीदार जावन तें बरेपण जोडूंक हांव उलो दितां. नोव्हेंबराच्या 13 तावन 16 तारखे पर्यंत कन्नडा विशेष ध्यानाकूट आसा. आनी तशेंच 20 तारखे तावन 20 आनी 3 तारखे म्हणसर सुटकेची आनी पेकोवणेची कोंकणी रितीर आसा. तशेंच नोव्हेंबराच्या 20 आनी 8 तारखे तावन 30 तारखे पर्यंत काजारी जोड्यांचें संमेलन आसा. हातूंत तुमी वांटो घेया. सर्व रितीनी देवा तावन आशिर्वाद आनी बरेपण जोडून घेया. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. पानसंको 302. कळसा येसूच्या पातक्यांक बसवणेच्या मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. मोगान सगळे स्लासच्या आमकां सांडू नाका. वर्णिताव जेसूच्या देव काळसा. वर्णिताव जेसूच्या देव काळसा. मोगाळ पुत्रा सोवे अंकुआर मरे आशीर्वाद दिव आमकां. भगवंत कृष्णाचे गुरु निवार आमकां आमच्या दुस्मनांतले पापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. मोगाचनो दैविक उलोरेतीर मंदिर कार्नाड मुल्कींत आमी ह्या जुबलेवाच्या वर्सा बरवर्साची यात्रिका जावच्याक एक विशेष कुटुंबाचें संमेलन आसा केलां. ह्याच नोव्हेंबराच्या 20 आनी 8, 20 आनी 9 आनी 30 तारीख 28, 29, 30 सकाळी 9 तावन 5 वरार येवन वशेत वा रावयेत. आमी हे विशेष कुटुंबाचें संमेलन हातूंत कुटुंबा खातीर विशेष शिकोवन आराधन तशेंच कावन्सलिंग आनी निमाणे कुटुंबाचो जुबलेव आचारांनी आसतलो. देखून ह्या खातीर तुमी येया. हेरांकी तुमी आपोवन हाडा. विशेष कुटुंबाचें संमेलन नोव्हेंबर 20 आनी 8, 20 आनी 9, 30 शुक्रार, सोनवार, आयतार 3 दिसांचें. देव बरें करूं. गॉड ब्लेस यू.